सगळ्यांक नमस्कार. आमचे गेल चॅनलाक मी गेल परिचय दिवचे हांव भारी खुश पावता. मी गेल नाम जे आर कामत म्हणून हांव आनी मी गेल बामणा नोट करून सुज्ञान प्रकाशन म्हणून समोर एक प्रकाशन स्टार्ट करून तांतू 4 पुस्तक हांव बरे प्रिंट केलेले आसा. तांतू प्रथम जावन घेवन बाळंती मगू आरैके म्हणचे, सेकंड भजन कुसुमांजली, हिंदीचे श्री कृष्ण बाल लीला विनोद म्हणून, चारीचे सुज्ञानद बळकेन नोडुंग किरण म्हणून 4 पुस्तक प्रिंट केलेले आसा. तितरी बाळंती मगू आरैके पुस्तक भारी फेमस जावन ते ನಾನು सगळं उपयोग केल्लो खुश पावली पण हांवूय खुश पावता सर. ते भजन कुसुमांजली तू कोंकणी भजन संग्रह सगळं उठ केलेलं आसा. तांत हांव सुमार भजन बरयलेलें सगळं आसा. तांतूंतलें एक भजन हांव तुमकां सांगून दाखयता, तुमी खुश पावता म्हणलें. करी रे तू श्रीरामने ध्यान, करी रे तू श्रीरामने ध्यान, करी रे तू श्रीरामाने भजन, करी रे तू श्रीरामने ध्यान, करी रे तू श्रीरामने ध्यान. दीप्ता तो वरू भजतल्या भक्तांक, दीप्ता तो वरू भजतल्या भक्तांक, येत्त मना समाधान दीन जनांक, येत्त मना समाधान दीन जनांक, करी रे तू श्रीरामने ध्यान, करी रे तू श्रीरामने ध्यान. संसारान तू येता सुख दुःख सगळे, संसारान तू येता सुख दुःख सगळे, करी तू मना स्मरण दिसू सगळे, करी तू मना स्मरण दिसू सगळे, करी रे तू श्रीरामने ध्यान, करी रे तू श्रीरामने ध्यान. म्हणत विनयान विजय भक्तीन, म्हणत विनयान विजय भक्तीन, करी तू भजन रमाले संकीर्तन, करी तू भजन रमाले संकीर्तन, दिननुदिन करी रे तू श्रीरामने ध्यान, करी रे तू श्रीरामने ध्यान. भजन ऐकून तुम्ही खुश झाल्या मग येता. हांव एक म्हाका हार्मोन वाजोवचे, बरोवचे, शिवण करची, कसुती नमन वाचड करते, आमच्या भितर मेला सगळं आसक्ती आसा. देवरान तुम्ही मिगेल बघे आनी आयकून भजन ऐकले कडेन म्हाका खुशी जाल्या. सगळ्यांक धन्यवाद. आमगेले चॅनल भारी वैभव चले म्हणून सांगून हांव हारस दिता.